मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी सांत आंतोनीचे 12वें नोव्यान समारंभतात। देव काकलोतीची चोर आनी हे चोरींतल्यान देवाची काकलोत व्हांवत आसा। सांत आंतोन हीच देवाची काकलोत सगळ्यांक परगोडटा। पातक्यांक तो देवाक लागीं आपयता, पातक्यांक तो देवाची काकलोत चोडून घेवंक उलो मारता। आयज आमी ह्या नोव्यानांत वांटो घेतना आमी दर एकलीं पातकी म्हणून वळखून घेवया। आमची सगळीं पातकां घेवन ताचेशी येवया आनी देवाची काकलोत आमकां ताचेच विनवणेन ह्या नोव्यानांतल्यान जोडून घेवया। बाराव्या नोव्यानाचो विशय, सांत आंतोन देवाची कृपा आनी काकलोत परगोडटा। देव काकलोतीची जोर, देव मनशा सोवें काकलोतसार जाता। मनीस कितलोय पातकी आसल्यार पासून देव मनशाक बक्षिता। पातोक सोडून देव मनशाक आपले वेंगे तापयता। देवाचे काकलोतीक शीम आनी मेर ना। सांत आंतोन हेच देवाचे काकलोतीचो गोवाय जाता। तो दर एका पातके मनशाक उलो मारता आनी तांचे जिवीत नवसरूंक आपयता। सांत आंतोनी उदेशी जायते पातकी आनी वायटवे मनीस पातोक सोडून देवाशी परतून येतात। सांत आंतोनी उदेशी ते देवाची काकलूत चाकतात। आमकां दर एकल्याक देवाची काकलूत जाय। देवाची व्यंग सोडून पातकाक लागून आमी पयस गेल्यात जाल्यार, आमी पातकाची वाट धरल्या जाल्यार हो आमकां एक बरो सोयेग। परतून आमची पावलां देवा वाटेन उखलूंक तो आमकां रावता। आमी देवाचे वेंगेत पावतली तेन्ना सगळे आमचे दुख, सगळे आमचे कश्ट, सगळी आमची पिडा तो काडून उडयतलो आनी आमकां खरी खुशालकाय फावो करतलो। कित्याक आमचो देव काकलोतसार आनी दोयाळ। आयच्या नोव्यानांत वांटो घेतना देवाची कृपा आनी काकलोत आमकां फावो जावंक सांत आंतोनीची मजत आमकां मागुया। सांत आंतोनीची लादीन, सोम्या काकूत कर, जेजू ख्रिस्ता काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर, जेजू ख्रिस्ता आयक आमकां, जेजू ख्रिस्ता दुलोबायेन आयक आमकां। देवा बाप्पा सोर्गींच्या काकूत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या सोरवंडारा काकूत आमची कर, पवित स्प्रिता सांता काकूत आमची कर, पवित रिनादी एकल्याच देवा काकूत आमची कर, भाग्यवंती मोरी सोयबाच्या पातकावीन गोर सांबावलोले माग आमचे पासत। सांत आंतोन लिस्बोवाच्या माग आमचे पासून, सांत आंतोन सेराफिनचे ओर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासून, सांत आंतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का माग आमचे पासून, सांत आंतोन सोर्गींचे जाणवायेच्या भोक्तिस्ताना माग आमचे पासून, सांत आंतोन प्राचितांच्या विस्मिता माग आमचे पासून, सांत आंतोन खालतेपणाच्या आरशा माग आमचे पासून, सांत आंतोन निती पाटी वेतल्या माग आमचे पासून, सांत आंतोन आंगसुकांचेर जोयत व्हरतल्या माग आमचे पासून, सांत आंतोन खुर्साक लबदलोल्या इश्टा माग आमचे पासून, सांत आंतोन वांजेलाच्या झोलट्या पोसला माग आमचे पासून, सांत आंतोन ओन बावार्थ्यांच्या थरथोऱ्या माग आमचे पासून, सांत आंतोन देंवचारांच्या कांपेऱ्या माग आमचे पासून, सांत आंतोन
संपूर्णायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून सांत आंतोन खोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून सांत आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून सांत आंतोन विजमितांच्या बुजवंडारा माग आमचे पासून सांत आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांत आंतोन जो उलोवणें दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो भायर घालताय देंवचाराक माग आमचे पासून सांत आंतोन जो गुलाम जालोल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो थोंट्यांक चलोयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो निती पासून झुजतोल्यांक सांबाळटाय माग आमचे पासून सांत आंतोन जो देंवचाराच्या खोटेपण भस्मिताय माग आमचे पासून सांत आंतोन गुन्यांवांक खास लायतल्या माग आमचे पासून सांत आंतोन नीज देखी नेंटुवायेच्या माग आमचे पासून सांत आंतोन सोर्गींचे निर्मळायेच्या फुलां माग आमचे पासून सांत आंतोन मोगाच्या आकट्या माग आमचे पासून सांत आंतोन पोळकेपणाची बेपर्वा करतल्या माग आमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतोन सांत आंतोन विजां आनी वादोळांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या पातकांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळकांत आदार आमकां दी सांत आंतोन तुजे मजती वरवीं आदार आमकां दी देवाचे शेळये संवसाराची पातकां धुताय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूत आमची कोर सोमया विनोद कोर आमचे खातीर ओनोदवन सांत आंतोन आमकां फाव जावं जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारां आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नोदोर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी कोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग सांत आंतोन तुजे ओंट बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे ह्या इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येता आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज सोर्गाक उबारता कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय
लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सांतांतोन आमचे पासत विनोती कर. Amma pa pyacha glada.